त्या पद्धतीने सगळ्यांना कळले अशा पद्धतीने सगळे बरे येईल असा म्हणटकीच ही एक हें प्रेरणा म्हाका फादर थॉमस स्टिफन्साच्या हातूंतल्यान मेळ्ळी आनी ताका लागून हें हो वावर म्हज्या हातान धरपाक पावलो अशें म्हाका दिसता. आनी म्हूण ह्या 30-35 वर्सांनी बरयिल्ल्या हातून तांणी तें 37 वर्सांनी छापिल्लें हें पुस्तक आज ताजे बद्दलची माहिती दिवपाचें एक ल्हानशें माणकुलें पुस्तक एक 100 पानांचें पुस्तक आसा. आनी ह्या 100 पानांच्या पुस्तकान 100 नंबर म्हणजे 100 गुण दिवपा सारकें हें आसा अशें म्हणजे हें दावो ते सगळे वाचकांनी ठरोवपाचो. हें सगळें घडपाची हें करपाची म्हाका मदत जाली. ज्या ज्या लोकांनी म्हाका मदत केली तांचे खातीर एक उपकाराची 2 उतरां मुद्दाम सांगूंक जाय नाजाल्यार हांव अनग्रेटफूल जातलो. तर डॉक्टर सिसिलिया कारवार हिणें तें बरयिल्लें तिका हांवें पयलीं विचारलें ना. ताचें कारण अशें की महाराष्ट्र राज्य साहित्य संस्कृती मंडळान तें छापिल्लें म्हणजे महाराष्ट्र सरकारान छापिल्लें. सरकारा कडेन हांवें हें पुस्तक पळयतकीच हांवें म्हणलें की हांव हें करपाक सोदतां तेजे वाचन म्हाका तुमी तुमची मान्यताय दिवची. गोंयच्या सरकारा कडेन मागिल्लें जाल्यार कदाचित म्हाका 2 म्हयने लागता आशिल्ले. 15 दिसां भितर म्हाका धाडलें तूं कर मान्यतेन धाडलें. तर तांचे खातीर एक तांचे उपकार डॉक्टर सिसिलिया कारवाले तांचेय बी मूळ लेखिका म्हणजे तिजेय उपकार डॉक्टर नंदकुमार कामतीन जर म्हाका मूळ सुचयनाशिल्लें जाल्यार तें जावप शक्य नाशिल्लें म्हणून ताजेय उपकार आनी फादर कॅल्विनान म्हाका जर त्या वेळाचेर उमेद दिली नाशिल्ली जाल्यार तें हांव एकाल्याक करपाक पावनाशिल्लो किंवा एकाल्याक डिले जाता आशिल्लें ताचे खातीर तांचे उपकार. दामोदर घाणेकार म्हणटा तो आमच्या व्याकरणाचो एक जाणकार. म्हजी पुस्तकां म्हजी अडचण ती जाता की हांव मराठींतल्यान खूब पुस्तक बरयलां. मराठींतल्यान शिक्षण जावं कोंकणींतल्यान बरयतना म्हज्या व्याकरणाच्यो खुबश्यो चुको जावपाक शकतात. म्हणून